पर्सन असलो म्हणून उलयना, हांव हांगा इफेक्टेड मनीस म्हणून हांव उलयतां. हांगा दोन इश्यू आसा, एक वेटलँड आनी नॉन वेटलँड शेतां दवरपाची. दोन इश्यू मदीं आतां इफेक्टेड कोण आसा, एक शेतकार कोणाक इफेक्टेड जाता आनी हांगा जे बफर झोनान कोण आसा पळय ते इफेक्टेड जाता. आयज जेन्ना आमी जेन्ना आमच्या आमदारान जेन्ना वेटलँड करपाचें ठरयलें की ठरयले उपरांत तिणें हांगा इनिशिएट हांगा फस्ट मिटींग घेतली. आतां इफेक्टेड कोण आसा जे हांगा बफर झोन जे पडटा पळय तेंच्या कडेन मिटींग घेतली. हांवें आनी हांव आतां हांगा रहिवासी आसा. समज हांगा समज वेटलँडाचो आमच्या हांगा रेजिडंट्स कोण रावता पळय तेंकां कांय प्रॉब्लम ना म्हणजे तेणी एश्युरंस दिलेले आमकां आमदारान. पयलीं खबर नासलें आमकां बाबा वेटलँड करून आमकां कांय करूंक जावचें ना, पूण जेन्ना तेणी मिटींग घेवन तेंकां सगळ्यांक एश्युरंस दिलें की बाबा तुमची एग्जिस्टींग जीं घरां आसा पळय तिका कांयच जावचें ना, इन केस सामको तुमकां रिकन्स्ट्रक्शन करपाक जाय किंवां रिनोवेट करपाक जाय जाल्यार सुद्दां कांय प्रॉब्लम आसचो ना. समज असो प्रॉब्लम समज आसचो ना जाल्यार आमी जे हांगा रावता पळय तेंकां कांयच प्रॉब्लम ना. जे हांगा जे बफर झोन आमी जे म्हाका दिसता हांगले सगळे जे हांगा जे रहिवासी आसा पळय जे इफेक्टेड आसा पळय तेंकां म्हाका दिसता की हे वेटलँड जाल्लेले जाय. सेकंड पॉयंट समज आमी जे पॅडीफिल्ड म्हणटा, एक्च्युली पॅडीफिल्ड असं असलेले ते हांगा जाय जाल्यार 15-20 वर्सांनी हांगा कांय कोण ओपूंक ना, पूण तेंकां समज इफेक्ट जाता जाल्यार तेचेर म्हाका दिसता हांगा पॉलिटिकल इश्यू करपाचो नासलेलो. काल जो ज्या रितीन आमी तेंच्यांनी हे केले पळय त्या रितीन जे आमचो MP येयलो, MP येवन हांगा खूब उलयलो, तेणी MP पयलीं हांगा खलाय चवकशी करपाची गरज आसलेली. हांगा जे इफेक्टेड खरें समज ते जे आमचे शेतकार जे आसा पळय तेंकां समज प्रॉब्लम आसा, तुमचो आमदार आसा तो खंय मेळना असो ना, तो रेगुलर मेळटा, तुमी थंय बसोन कितें एक वे आवट काडपाक जाय आसलेली. तो आतां तेजे भाशेन हांवें कितें आयकलें की ते भाशेन सुद्दां म्हटलें की तो तेंकां फार्मींग करपाक सुद्दां दिता. अशें ना की हांव जे म्हाजे वॉर्ड जो आसा त्या वॉर्डान जे म्हाज्या फाटल्यान शेत आसा तें शेत तुमी पळयता, तें 4 महिने थंय लोक शेत रोयतात, थंय हें करतात, भाजी बिजी ओंपतात आनी नाका तेन्ना ते मागीर कॅचमेंट एरिया म्हणून यूज जाता. सो ते चालू आसा, ते टायप समज हांगा जावं शकता काय कितें. सेकेंडली समज वेटलँड जालें जाल्यार तेंचे इफेक्टेड कोण आसा पळय तेंकां समज हांगा दुसरो बिजनस करूंक गावता काय कितें. सो तेंकां वे आवट खूब आसा. ह्या वेटलँड घेवन म्हाजो मुद्दे चितलो की पॉलिटिकल हें करूं नाका, हांगा MP हे हाडपाक. आमचो रुलींग MP आसा, मिनिस्ट्री आसा, आमचो श्रीपाद नायक आसा तेका इनवॉल्व करा, आमचो मिनिस्टर WRT मिनिस्टर आसा तेका इनवॉल्व करा, आमचो सदानंद तानावडे आसा तेका इनवॉल्व करा. कलेक्टिवली सगळ्या MP घेयात, सगळ्यांक घेयात आनी वे आवट बरो काडात. हे दिसता की काँग्रेस आनी BJP अशें करूं नाकात. हांगा आमकां हे जे आसा पळय आमी वाड्याक लागून आसा, वास्कोदाराक लागून आसा, शेतकारूय आमचेच भाव हांगा रावता पळय ते आमचेच भाव. जे जो सॉर्ट आवट करपाचो सगळ्यांक घेवन कलेक्टिवली करपाक जाय, हांगा पॉलिटिकल इश्यू करपाचो न्हू. कित्याक म्हाका दिसता जे दाजी जे करता पळय आजून तेणी म्हटलां की आजुनूय तो ओपन दवरता, एक म्हयनो आनीक टायम घेता, शेतकारांक हांगा बसोया आनी उलोवया आनी बरें एमिकेबली सेटलमेंट करया. कित्याक फ्युचर आसा आमकां, आमकां फ्युचर वांगडाच चलपाक जाय, आमी पॉलिटिकल इश्यू करपाचो ना, होच म्हाजो उद्देश आसा. शेतां काबार गेलीं म्हणून तुजें कितें म्हणून आदले शेत पसून म्हाका काजून मेळपूच ना. हांव तेका सांगूंक सोदतालो पळय तूं केन्ना येयला, खूब खुबा केन्ना येयलो तूं, आमकां खबर हांगा कसले त्रास जाले. आनी ह्या फावटी आमी इतलो प्रयत्न करून हो गू खंयसून तरी काडपाचो चित्ता, हे खंय तरी काबार जावपाचें चित्ता. आनी आमदारूय तेचेर आतां तुमकां स्पश्टीकरण दिलां, एक वर आतां आमदार उलयलें ना, आमदारान सगळ्यांक सांगलां आपणाक लोकांक वांगडा रावपाक जाय, लोकांक घेवन करपाक जाय. पूण हे थोडे आसा ते दिशाभूल करता लोकांचे. हांव शेतकारांक पासून तुमच्या माध्यमांत सांगता, जे शेतकार आमचे वास्कोचे आसा ते तुमी आमदाराक मेळात. हे कितें करता, हे घरा घरांनी वयता आनी तुमकां दिशाभूल करता आनी बंडालां मारता, आनी हेंची हीच संवय जाल्लेली आसा. आतां तो जाला कॅप्टन, जाला फुटबॉल प्लेयर कसो, तो खंयी गोल मारला तो धांवता, खंय ते कांय सांगना बाबा, कितें खंय वयता, कितें करता. आमदार आसा, 9:30 यो आमदाराक मेळ, तूं फोन मार आमदार बाबा, आपूण तुज्या वॉर्डान येवपाचो, तुज्या एरियान येवपाचो, असो आसा कांय खबर आसना. उलयलो आमी हालकाला, आमचे शेत आसा हांगा, आमच्या आज्याचें शेत आसा. आमकां खबर आमकां रोंग कित्याक मेळोंक ना तें, 40 वर्सां जालीं. थोडे म्हणटा 95 केलें, खंयच्याय 95 केला आमी पळोवंक ना, कितें आसलें 95 हांगा कांय नासलें, अख्खी बायणाची घाण ही हांगा येता आनी रावता. आयज खंय तरी आतां तुमी पळयला, हें पयलीं अशें आमकां 1 महिन्यान सप्ता जुनान क्लीन करताले, परत जुलयान जातालें, पूण ह्या फावटी 3 महिने जाले. आमदारान सांगलें कित्याक आमी मशिनरी हांगाच दवरलेली, आमी जाणा बाबा हांगा बुट्टी येत जाल्यार बेलाबाय आनी उरल्यांक त्रास जाता. कित्याक त्रास जावपाचें कारण आसा, कित्याक दुसरें शेत पुरलेलें आसा, तें शेत तेच्या खातीर कोण झगडलें पयलीं, कोण येवंक ना. हे बसी सगळीं नाटकां करपा आनी आमदारान सांगलां 2009 तुमचीच सरकार आसलेली आनी तुमची सगळें केलें. आतां ब्रॉड गेज ही ट्रेन केन्ना येयली, तुमीच हाडली हे सगळे गोश्टी, तुमीच हाडल्या सगळे घाण तुमीच हाडल्या. आतां आमी खंय तरी सुदारणा करपाक वयता, आमच्या वांगडा रावा आनी लोकांनी दिशाभूल करनाका. तुमकां तर कांय खबर नाजाल्यार आमदाराक येवन मेळा. आमदारान क्लियर कट लॅटर पासून बरयलेले आसा 2023 हेचेर सगळ्यांनी सांगला बाबा शेतकारांक जाता इतले आपूण बरें करतलो. जे शेतकार रोवंक शकना
त्यांच्यानी बाबा बोटिंग एक बिटिंग मिळा त्यांच्यानी किती बिझनेस ऍक्टिव्हिटी करपाची म्हणून हे स्पष्टीकरण दिलेलं आसा. हातून फोटींग किती काय ना, आमकां इलेक्शनाक परत जावपाक जाय, आमकां जिखपाक जाय. जेन्ना तूं मनीस फोटींग उलयता न्हू तो मनीस फुडें कांय चलना, तो तितलीच त्याची बाउंड्री आसता आनी तो तितल्याच काबारता. आमकां वास्कोन बरें करपाचें म्हणून आमी फुडें सरला. आमच्या आमदारान सांगला हे जेन्ना ब्रिजा बद्दल तेणी सांगले, ब्रिजा बद्दल कितल्यान उलयले, खंय गेले सांगले, ते बोट लावपाक गेले, ते बोटीचे उलोवपाक गेले, बोट पळयतले आनी एक्सिडंट, खंय कोणाक जालो एक्सिडंट. हे सगळे दिशाभूल काय बरें, एक हांगा आतां आमचो ग्रावंड येवपाचो, त्याच्या समोर पळय हे येता. हे कित्याक आमच्या वर्ना पुलीसून हे कनेक्ट येता वास्को सिटीक, आमकांय खबर आहा बाबा हे बुरशे येता म्हणून, लोक हांगा कचरो उडयता. खंय तरी ते बंद जावपाक जाय, बरें दिसपाक जाय वास्को, जाल्यार आमी सगळे जाण एक आसपाक जाय. आनी हेतून बाबा कोणी पॉलिटिकल करपाक येना, कित्याक लोकांक त्रास करपाक येना. हेतून एक दोन मनशा खातीर अख्खो वास्को पिड्ड्यार जाता. आनी हे पिड्ड्यार जावन आतां 50 वर्सां जाली, कितलेच MP गेले, कितलेच MLA येवन गेले, कोणी कितें केलां, कोणी काय करूंक ना. ही घाण तुमी अशीच पळयल्या, पूण ती आतां आमी 2.5 वर्सां जाल्यार आमी फाटी लागल्या बाबा, कितें करपाक. अंडर ब्रिज तुमकां सांगला, आतां अंडर ब्रिज केन्ना आयकलो तुमी जातलो म्हणून, कितें कितें उलयलें, जावचोच ना म्हणून. फोटींग उलयता आमदार, हें उलयता, आयज तेचें काम चालू आहा. डिसेंबरा मेरेन ते अंडर ब्रिज जातलो, ते कोणा खातीर केला, हे बायणाच्या लोकांक खातीर, मांगोरच्या लोकांक. आमचे ड्रायव्हर येईल बेलाबा उरल्या, आमकां उजो लागले, आमकां फायर ब्रिगेड येवंक मेळनासली. फायर ब्रिगेडी खातीर स्पेशल ही अंडर ब्रिज केला बाबा, हांगा गाडयो लोकांच्यो लागपाक जायना म्हणून. म्हण म्हाजे तुमच्या हेतूनसून एकूच सांगपाचें आसा, हे घाण लोकांक वांगडा तुमी रावन कांय आयकूं नाका. तुमच्या तकलेन कितें आसा जाल्यार आमदाराचें ऑफीस सेन्स ऑफ इस्कॉलाचे ऑपोजीट आसा. तुमचें कितें मनान कितें दिसता, कितें उलोवपाचें आहा, तुमी आमदारा उलया. आं ना जाल्यार आमदारा म्हणून सांगला, तुमकां दिसता डावट येता, तुमकां योग मेळना, कोण जाणटे बिणटेले आमी तेच्या घरा येता, आमी एक फोन कॉल हवया. कळ्ळें न्हू, आमी तुमच्या वांगडा आसा, आमी वास्कोकर वांगडा आसा, आमी कितें बरें करूंक सोदता. आनी आमकां तुमच्या बद्दल कांयच फटोवपाचें अशें कांयच ना, आमकां तुमच्या वांगडा रावपाचें, कित्याक आमी वास्कोकर. एक्चुली खरी एक बरी गजाल, कित्याक आमी आतां इतले वर्सां पळयलां, एक 40-50 वर्सां जालीं हांगा वास्कोन एक कांय व्हडलें अशें डॅवलपमेंट कशें कांय जावंक ना. पूण जेन्ना आमचो आमदार येयला वास्कोचो 10 वर्सां तेणें खुबशे डॅवलपमेंट तेणें वास्कोन काम स्टार्ट केलां. आनी वास्को खरें हॅप्पी आसा. आनी तशें एक ट्युरिजम स्पॉट कसो वास्कोन ना म्हणून जशें आमदारान जे नोटिफाय केलां आमचें वेटलँड करचें, तेजे उपरांत एक बरें गजाल आमचें वास्को केलां, कित्याक हांगा बरें एक ट्युरिजम स्पॉट येतलो. जशें आमदारान सांगलें की हांगा बोटींग जातलें, सो आमचे जे लोकल्स आसा वास्को काडल्यार तांकांच फायदो जातलो. जे आमचे शेतकार आसात तेंची शेतां म्हणटा न्हू, जशें आमदारान सांगलें की जे हांगा बोटींग जातले अशें ते तुमकांच दितले आमी, सो तुमकां आनी एक बरो फायदो जातलो. आनी मेन एक हांगा गरज आसा वास्को काडांक, कित्याक हांव हांगाचो कावन्सिलर सायनगर एरियाचो. आनी हांव पळयता की आख्खे जे लोकां फुडें फुडें वाडोता एम्प्लॉयमेंट जायता. सो हांगा लोकां म्हणटा हांगा एक जशें सांगलां की तो एक स्लम एरिया टायप बी जावंक शकता. आनी हांव पळयता की मायमळमचे मांगोरचे जे जितले स्लम्स आसा, म्हणजे जे सिवळेचे जे उदक आसा ते हांगा हितून येता. आनी हांगा एक घाण जाल्ली आसा. आनी म्हाज्या वॉर्डान पळयता हांव की थंय वास मारता, खूब घाण जाला. म्हणून हांगा एक वेटलँड जावचें आनी हांगा एक बरो एरिया जावचो, ब्युटिफाय जावचें म्हणून आमचो जो MLA आसा तेणें एक बरें इनिशिएटिव्ह घेतला. तो वास्कोचे लोकांचे बरें चिंतता, वास्को एक बरें डॅवलप जावचें. आनी हांगा जे आमचे एरियान लोक आसा, मायमळमचे लोक आसा, तांकां कोणाक हांगा ऑब्जेक्शन ना, तें सगळ्यांक जाय की हांगा वेटलँड जावचें, हांगा एरिया क्लीन जावचें म्हणून. सो आमचो खरें MLA आमचो बरें इनिशिएटिव्ह घेता, आमचे वास्कोकाराचेर बरें चिंतता. आनी आमच्या वांगडा आमचो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत तो सुद्दां आसा. आनी आमी एक बरें भिटेवप. हांव खरो हाचेर उलोवपाकूच सोदनाशिल्लो. आज हियरींग आसा खरें, हियरिंगाक कितें जाता तें सगळ्यांक रायट आशिल्लो, तांणी थंय उलोवनी म्हणून. पूण काल जेन्ना हो प्रोटेस्ट कितें म्हणटा तसो तुमी आयलो आनी कोण हांव मिसगायड करता म्हणून सांगलें, तेन्ना म्हाका दिसता की हांवें वास्कोकारांक स्पश्टीकरण दिवपाची गरज आसा. हांकां दिवपाची गरज ना, वास्कोकारांक बाबा हो कितें प्रोजेक्ट, हो कित्या खातीर प्रोजेक्ट आनी कोणाच्या बऱ्या खातीर प्रोजेक्ट, हें म्हाका स्पश्टीकरण दिन आज मुद्दम तुमच्या मार्फत हांव दिवंक सोदतां. आनी सगळ्यांत पयलीं म्हाका सांगन दिसता की हें जें वेटलँड डिक्लेर जालें, म्हणजे नोटिफाय जालें, ड्राफ्ट नोटिफाय जालें, अजून ते पळय उलयतात, म्हाका एक एकदां वायट दिसता. एक MP असलो मनीस स्टडी करनासतना खंयच्याय मॅटराचेर कसो उलयता काय म्हणून, म्हणजे खंयचेय गोश्ट पार्लमेंटान तुमी येते येदी व्हडली विधानां करतात तेन्ना तुमी हांगा स्टडी करनासतना कशें येतात काय म्हणून. दीस इज अ ड्राफ्ट नोटिफाय केल्लो आसा. आनी हो ड्राफ्ट नोटिफाय केन्ना जाला, 2009. 2009 कोणाचो सरकार आशिल्लो, काँग्रेसीचो सरकार आशिल्लो. सो तांच्या काळार तांणी हें वेटलँड म्हणून ड्राफ्ट नोटिफाय केला. 2010 जो हायकोर्टाचेर रुलींग पळय आमचो कॅप्टन सांगता, कॅप्टनान ते हायकोर्ट वाच्चे रुलींग, ते रुलींग कितें सांगता, ही जी ड्राफ्ट नोट वेटलँड्स नोटिफाय केल्ली आसा ती प्रोटेक्ट करप गरजेची आसा आनी ते प्रोटेक्ट अंडर रूल 4 ती प्रोटेक्ट करपाक जाय म्हणून. हे ना जाल्यार सगळीं
म्हणजे आज तुम्ही जसे पळतात खंयच्या खंय कांयच ना जातले आमच्या फुडल्या पिळगेक. आणि त्यांना ते हे झाले म्हणजे एटलास जो 2009 असा त्यांनासून म्हणजे हांवें आणि तुवें करूं नये हे इस्रो सारख्या मोठ्या सायंटिस्टांनी सॅटेलाईट इमेजीसांनी घेऊन त्यांना ताणी नोटिफाय केला आणि हे काँग्रेसीच्या काळार केला. आज कॅप्टन एका सायडीन म्हणटा की आम्ही पर्यावरण राखपा जाय म्हणून आणि जेव्हा आमचं सरकार पर्यावरण राखपाक पुढे सरता त्यांना हो खरी भीतर फूट घालता. सो हांकां डबल स्टँडर्ड्स जे असा काँग्रेसीचे जे हांगा एक्सपोज जाता म्हणजे तुम्ही एका सायडीन पर्यावरण राखपा जाय म्हणता आणि दुसऱ्या सायडीन तुम्हीच येऊन हे करतात. सो त्या खातीर म्हाका दिसले की थोड्यो गोष्टी आम्ही क्लॅरिफाय करपाची गरज असा की वास्कोच्या लोकांक खातीर हे खूप इम्पॉर्टंट. म्हाका खूप प्रश्न असा म्हणजे तुम्ही सगळे तुम्ही ना कट करतले जाल्यार ही एक वर्स इंटरव्यू जावन घेतात. 50 वर्सां हे हांगा शेत आशिल्ले फील्ड आशिल्ले किती आशिल्ले आणि हे 50 वर्सां हांगा सिवरेज भीतर उरताली. कोण उठलो केन्ना उठले कोण तुमकां वास्कोकाराची चिंता इतली पण आज तुम्ही फार्मरांची चिंता असा म्हणता पण त्यांना तुम्ही खंय न्हिदिल्ले त्यांना तुमकां चिंता नाशिल्ली. 50 वर्सां मायमोळेकारांनी हांगा ही घाण सोसली हे सिवरेजीची घाण 50 वर्सां सोदली. 50 वर्सां आम्ही कोणेच हांगा हांव म्हाका जाली 54 वर्सां हांवें केन्नाच हांगा फार्मींग जाल्लें पळोवना. म्हजे पूर्वज सांगताले म्हणजे म्हजो वडील सांगतालो की हांगा फार्मींग जातालें 4 महिने फार्मींग जातालें आनी मागीर ही कॅचमेंट एरिया आशिल्ली. हे काल आपणें कॅप्टनानूच आपणें सांगला. सो वेन इट वॉज अ कॅचमेंट एरिया आनी फार्मींग जातालें जाल्यार आज कितें तुमकां प्रॉब्लेम आसा म्हणजे 50 वर्सां घाण आमी सोसप वास्कोकारांनी आनी 50 वर्सां मागीर एक दिसा तुमी येतले आनी व्हडलो बोवाळ करतले आनी कांयच खबर नासतना बोवाळ करतले हे म्हाका दिसता वास्कोच्या जनतेचेर अन्याय एक असा आणि वास्कोच्या जनतेक हे सगळे घडपा जाय हे कितें हांचे काँग्रेसीची पॉलिसी असा ती. आणि त्या खातीर म्हाका एक सांगन दिसता की ज्या ड्राफ्ट भेटलें नोटिफाय झालो तेन्ना मागीर एकदम पयलो सॅटेलायट इमेजीसान नोटिफाय झालो मागीर जेन्ना आमचो सरकार आयलो नरेंद्रजी मोदीन वेटलँड ऑथॉरिटी केली. वेटलँड ऑथॉरिटी 2016 स्थापन झाली. ही कित्याक स्थापन केली की ग्रावंड रियलिटीचेर कितें आसा वयल्यानूय घेतलें म्हणून जायना बाबा सकयल कितें आसा हांगा शेतकार कोण आसा घरां कोणाची आसा कोणाक इफेक्ट जावंक शकता कोणाचे जागे आसा कोणाक त्रास जावंक शकता हें सगळें आयकपा खातीर आमच्या सरकारान वेटलँड ऑथॉरिटी ही ताजी स्थापना केली. आनी ती स्थापना करतकूच हांकां नोटिसीस गेल्यो आपयले तांकां. हांव तुमकां मागीर म्हाका एकदां वायट दिसता काल कितें जालां तें पळोवपाक हांवें हांचे कडेन 4 ते 5 मिटिंग्यो घेतल्यो सगळ्या स्टेक होल्डर्सां कडेन फार्मरां कडल्यान घेतल्यो घरकारां कडेन घेतल्यो जे एफेक्टेड आसा सगळ्यां कडेन घेतल्यो आनी तांचे सगळे प्रॉब्लेम्सचें निरसन हांवें करपाचो एक प्रयत्न केलो आनी सगळे हॅप्पी आशिल्ले. पूण खंय तरी एक पॉलिटिकल मायलेज घेवपाक नाल्यार पॉलिटिकली कितें तरी एक बोवाळ आतां एक स्टायल जाल्या सगळे कडेन ऑब्जेक्शन सगळे कडेन ऑब्जेक्शन. जेन्ना हांव अप्रेम बांदतालो थंय ऑब्जेक्शन आयलो 3 मिटर रस्तो हांगा हें आतलें केवस जातलो तुमकां हें ना तें ना तें ना करून. आज कितें जालें आज वचून पळया 4 मिटर रस्तो आलो दोनूय सायडीन वयर सुंदर ब्रिज जालो. सो डॅवलपमेंट हो जावपाचो गरजेचें आसा. प्राकृतीक शेती करप ही खूप गरजेची असा आणि ती मोठ्या प्रमाणात जावची हे ॲडवोकेट करपी हांव. आणि कांयच करनासतना एक राज्य येऊन उलोवपी हे सगळे लोक हे सगळे म्हाका दिसता वास्कोकारा पुढे एक्सपोज जावपाक जाय. तांचे जे डुटाटी हे असा डुप्लिकेटपणा असा नाजाल्यार दोन तोंडाचे कशे थंय आणि कितेंय झालें थंय पोल्युशनाचेर व्हडले उलयले पण हांगा पोल्युशनाचेर कोण उलयना. हांगा मायमोळेकारांक त्रास जाता तांचेर कोण उलयना. हांगा मंगळूरकारांक त्रास जाता ताजेर कोण उलयना. इतली वर्सां तांणी त्रास सोसले आनी आमी ओग्गी पळयले. आनी जेन्ना हांव कितें बरें करपाक वता हांगा म्हजी प्रॉपर्टी ना हांगा म्हजें कांय ना म्हजो एकूच ध्येय आसा वास्कोकाराचें बरें जावचें आनी वास्कोकारांक बरें हेल्दी हें उरचें. तुमी जाणा की ही दोनूय आमची वास्कोची लंग्स आशिल्ली आतां पसून तुमी पळय हाका लंग्स म्हणटा वास्कोची. सो ही रिस्टोर करप आनी त्याच पद्दतीन दवरप हें काळाची गरज आसा नाजाल्यार आमच्या फुडले पिळगेक आमी कांय दवरनात. आज पोल्युशन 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 म्हणलें म्हूण जायना. म्हाका दिसता तुमी ह्या गोश्टीक आमकां सपोर्ट करपाक जाय. आज गोंयांतले जितले एनवायरमेंटलिस्ट आसा हांवें पयलीं पसून म्हजें एक धोरण केल्लें की कितेंय जेन्ना हांव काम करतां तेन्ना हांव सगळ्यांक इनवॉल्व करून करतां. लास्ट टायम पसून स्वतंत्र पाथाचेर आमी जेन्ना वन वे करपाचो ठरयलो तेन्ना आमी सगळ्यांक इनवॉल्व केले आनी जेन्ना सगळ्यांनी सांगलें ताजी सद्या हें नाका सद्या 2 वेज आसली मागीर फुडें विचार करया आमी तो कॅन्सल केलो प्लॅन. सो इन्क्लुझीव डॅवलपमेंट आमी करपाक सोदता आनी जेन्ना हें शेताचें पसून आमी हातान घेतलें तेन्ना आमी सगळ्या वास्कोतले बरे एनवायरमेंटलिस्ट आसा तांकां आमी सगळ्यांक विचारलें. हांव सगळ्यांक ओपनली हांव आपयतां सगळ्यांक सगळ्यांक एनवायरमेंटलिस्टांक हांगा आपयतां तुमी हांगा येयात आनी पळयात आनी तुमकां सपोज दिसता हो बरो प्रोजेक्ट म्हणून जाल्यार आमीच हांव फुडें सरता स्क्रेपरचो म्हणून अशें कोण सांगपाना.
सगळे जे एनवायरमेंट मोगी असा आणि मला फोन करून सांगले दाजी हो प्रोजेक्ट तुम्ही हातात घेतला तो एकदम बरोबर असा आणि तेच नाही इवन त्या तेवटेन असा पण जे काल आशिल्ले पण त्यांच्या लोकांनी बसून सांगला मला दाजी आमका प्रेशराईज केला म्हणून आम्ही आयल्या म्हणून नाजाल्यार हो प्रोजेक्ट खरेखरच वास्कोकारा खातीर बरो म्हणून आणि त्या खातीर हांव सगळ्यांकडे विनंती करता उलोवपाक खूप जाता आज हियरिंग असा तुमचे सजेशन्स किती असा ऑब्जेक्शन्स किती असा तुम्ही मांडची ते ऑथॉरिटी जी असा फाल्यां हायकोर्ट रिटायर्ड हाऊस जजू येतलो डेस्मंड डिकॉस्ता ताजो हे असा तुम्ही थंय ताज्या मुखार मांडची आणि एकाय मनशाक सोबत आपले विचार मांडपाक चान्स मेळना हांव उलोवपाक असा की ताका चान्स दिवचो म्हणून कित्याक सगळ्यांचो हे करूनच हे वेटलँड करप की ना करप हे आम्ही डिसाईड करतले त्या खातीर हांव सगळ्यांकडे मागतां की कॅप्टन असू ना जाल्यार आणि कोण असू तुम्ही काय करूना सोडा वास्कोची जबाबदारी म्हाका लोकांनी म्हाका दिल्या आणि ती जबाबदारी पार पडपा खातीर हांव खूप सक्षम असा माझं सरकार माझ्या फाटल्यान असा माझं मुखेलमंत्री माझ्या फाटल्यान असा सो खंय व्हरून खंयच्यान फंड हाडपाक जाय हे म्हाका खबर असा आणि हे फंड हाडून आम्ही करतले किती आम्ही फक्त ही रिक्लेमेशन जे जायत असा ते बंद जातले कोणाक सपोज स्वप्नां दिसता लोकांक की हांगा हो एरिया काढची आणि थंय मागीर बिल्डर लॉबी काढून व्हडली हांगा बिल्डींग बांदची ते मनसुबे आम्ही लावपाक दिवचे ना हे आम्ही क्लियर कट असा आम्ही लास्ट म्हणजे हे असं पर्यंत हांगा ही वेटलँडाची ही अशी एरिया जी असा ती मेंटेन उरतली सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेऊन उरतली माझी पत्रां असा हांव बेश्टो तोंडान येऊन काल येऊन आज उलयना माझी पत्रां असा वेटलँड ऑथॉरिटीक हांवें म्हजे सजेशन्स आणि ऑब्जेक्शन्स घाला की जी हांगा सगळीं घरां असा आज धाकटी असा पूण फाल्यां जेन्ना ताजी फॅमिली वाडटली ताका वयर बांदून दिसतले तेन्ना ती बांदपाक रायट दिवपाक जाय तुमी थोड्यांची घरां एक फ्लोराची आसा ताका आनी एक वयर काडचें पडटा सो हे सगळे प्री एग्जिस्टींग रायट्स आसा पळय ते तुमी मेनटेन करचे पडटले म्हणून आनी वेटलँड ऑथॉरिटीन आमकां सांगला हे सगळे रायट्स ते मेनटेन जातले म्हणून सो कोणाचीच घरां मोडटली ना जाल्यार मदीं ते गप्पा आयली आमी घरां मोडटले हे जातले ते जातले कांयच जावचें ना आनी ही सगळीं घरां आसा तशींच उरतली ताजे वयर तांकां काडपाक मेळटले म्हाका दिसता एका घराचे भोंवतणी 3-3 मिटर पर्यंत ताका वयर काडपाक मेळटा ताज्या हातून ताजे हे काय ना आतां मोठे कमर्शियल कन्स्ट्रक्शन्स बी जावप शक्य आसपाना पूण ही सगळीं घरां ती हॅपी आसा सगळे रेजिडेन्शियल एरिया आसा आनी तेय हॅपी जाले तांकां इतले वर्सां मागीर ते जे 50 वर्सां घाण सोंसताले ती आज खंय तरी ना जाली आज एक वीड ना काल कॅप्टनाक म्हाका आनी एक सांगन दिसता ताणें सांगलें की लियोन विडींग डी विडींग केलें म्हूण म्हाका कॅप्टनान एक प्रूफ दाखोवचें लियोन कितें केलां तें हांव कॅप्टनाक जायतें आयकतां हे डी बिडींग करपाक आमचो सरकार आमचे WRD मिनिस्टराक आमी हांगा हाडिल्लो आनी ते WRD मिनिस्टर हाजेय पयलीं डी बिडींग जातालें पूण एक टॅम्पररी जातालें आनी ती 15 दिसांनी परती येताली आज आमी आपयले पावस जावन 3 महिने जाले तरी पूण एक विडे ना हे आमचें सरकाराचें काम आसा WRD मंत्री सुभाष शिरोडकरान तें मिशीन हांगा दवरून म्हणजे आमच्या रिक्वेस्टाचेर नॅचरली आणि आज तो एक तळ्याशें क्लीन दिसता आज वास्कोकारांक बरो स्वास घेवपा खातीर तुमी पसून हांगा बरो स्वास घेवन पळया एक बऱ्या वातावरणान तूं स्वास घेता हें सपोज आनी आमी डॅवलप केलें तुमी विचार करूंक शकना आज वास्कोकार न्ही मुरगांवकार हांगा येवन हाजो आस्वाद घेतले आज सगळे कडेन तुमी पोल्युशन करून बोवाळ मारता हें सपोज एकूच आमी करत जाल्यार म्हाका दिसता सगळ्या मुरगांवकारांक एक श्वास घेवपा खातीर आमचे जशे लंग्स आसता तो श्वास बरो हातून घेवपाक मेळटलो आनी दुयेंसां कमी जातली खुबश्यो गोश्टी बऱ्यो जातल्यो फाल्यां हांगा वेटलँड डिक्लेर जालें जाल्यार फाल्यां हांगा कोणूच कन्स्ट्रक्शन करूंक शकचो ना कोणूच भितर सिवरेज सोडूंक शकचो ना कोणूच हांगा रिक्लेमेशन करूंक शकचो ना आज कितें जालां आमी तेवटेन पळयता धाकट्यांसून इलिगल कन्स्ट्रक्शन तळ्यान येत आसा हें हांकां दिसना काय कितें आतां तुमचो तो काल कोण चॅरपर्सन लियो उलयतालो व्हडले उलयतालो लियो एक वर्स चॅरपर्सन आशिल्लो लियोन एक कितें केलें फार्मरा खातीर म्हाका दाखोवचें म्हाका लियोन एक म्हणजे प्रथम नागरीक वास्कोचो जेन्ना थंय आसता तेन्ना एक फार्मरा खातीर ताणें केल्लें कितें म्हाका दाखोवचें जेन्ना तें शेत बुडयताले पुरयताले तेन्ना हें सगळें खंय आशिल्लें कोणूच नाशिल्लो म्हणजे खंय तरी लोकांची कशी दिशाभूल करप आनी आपलें कशें सादोवप म्हणजे आमी काँग्रेस लोकां खातीर आसा हें दाखोवप हेंच फक्त चल्लां पूण आज खंय तरी तें फेल जालें दाखोवपाक कित्याक तांच्याच सरकारान जेन्ना ड्राफ्ट नोटिफिकेशन केल्लें आनी तें आमी राखपाक सोदता आमच्या फुडले पिळगे खातीर तेन्ना कोणेंच ऑब्जेक्शन हाडपाची गरज ना हांवें तेन्नाय बी सांगिल्लें जे फार्मर्स आतां पळय आसा हांवें तेन्नाय सांगिल्लें तुमचें फार्मींग तुमी करपाक कसलोच तुमकां प्रॉब्लेम ना आनी आमकांय प्रॉब्लेम ना आमकां मेन म्हणटा ती सिवरेज बंद जावपाक जाय भितरली रिक्लेमेशन जें जायत आसा तुमकां हांगा आनी एक बस्ती जाय हांव सगळ्या वास्कोकारांक विचारतां
तुमकां हांगा ह्या तळ्यान आनी एक बस्ती जाल्ली जाय, ह्या लोकांक जे आज उलयतात न्ही तांकां हांगा बस्ती जाल्ली जाय म्हणून हे सगळे षडयंत्र मोठे चल्ला. वेटलँड जातकूच ते सगळे बंद जातले, हे आमचे फुडके पिळगे खातीर उरतले. सो हांगा फुडें कन्स्ट्रक्शन येवपाना, भितर आमचे वॉटर बॉडी उरतली, कॅचमेंट उरतले. सो हे सगळे हांचे खंय तरी पोटान दुखता आनी ताजे कडल्यान ते एक एक हे सुरवात करत आसते. म्हाका मुद्दम वास्कोचे जनतेक म्हाका सांगन दिसता, हांव जेन्ना पसून निवडून आयला म्हजे एकूच एम आसा वास्कोकारांचे बरेपण. आमच्या वास्कोकारांनी खूप सोसले, 30-40 वर्सां खूप सोसले आनी आतां आमी ताका सोसपाक तितले जिवचे ना. आज सगळे मायमळेकार हॅपी आसा कित्याक भेटलें, तांकां दिसलें कितें कितें जाता तें. हे तळें जेन्ना आमी दाखयलें, काल कॅप्टन सांगतालो की हांवें थंय बांद गेलो आनी हे लेक म्हूण दाखोवपाक हांवें प्रयत्न केलो म्हूण, म्हणजे इतलें विधान एक एम पी करता हें पळोवन म्हाका हांसूंक दिसलें. हे म्हाका आज दाखोवपाची गरज ना. 2009 तुमच्याच सरकारान डिक्लेर केला की हें वेटलँड म्हणून. तुजोच सरकार म्हणजे तूं तुज्या सरकाराक कॉन्ट्रडिक्ट करता जाल्यार तशें सांग ना, आपूण काँग्रेस सरकाराच्या विरोधान आसा आनी आपूण ताजेर विधान करता म्हणून. हे ताणेंच डिक्लेर केल्लें आसा आनी हें फक्त आमी प्रोटेक्ट करतात, हें आमी राखून दवरतात. तुमी सगळे प्रेस भाव हांगा आसात, हांगा कितलीं वर्सां आमी पयलीं झाडां जातालीं, झुडपां जातालीं, भितर जळारी जाताल्यो, सगळीं सिवरेज भितरली सोडिल्ली वताली, मायमोळेकार दळातून बेलाबाय करता, उरुलेकार, मेस्तावडेकार सगळ्यांक त्रास जातालो हाजो, कित्याक सिवरेज सिस्टमूच ना वास्को आनी ही सगळी सिवरेज खंय तरी हातून वताली आनी बाबडे मायमोळेकारांक आनी मंगोरकारांक हाचो त्रास जातालो. सो त्या खातीर आमी ते वेटलँडा खातीर पुढाकार घेतलो आनी हें करता आसतना आमी सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेतला. आज हे कोण पळय बोवाळां मारता, आमी कॉन्फिडन्स सगळ्यांक पत्रां घेतल्या, सगळ्यांक लॅटरां गेल्लीं आसा आनी सगळ्यांक ऑब्जेक्शनां नाल्यार आपली सजेशन्स दिवपाची आज हियरींग आसा. सरकारान आर्बिट्ररी ना म्हाका हे वेटलँड दितले म्हूण डिक्लेर करूं ना, तुमकां आपयल्या, तुमकां इनवायट केल्या, तुमकां सगळ्यांक बसून तुमचे कडेन सजेशन्स मागतलो आनी मागीरूच खंय तरी ते नोटिफाय जातलें. तेन्ना आमकां टायम दिवना हें म्हणपाचें. हांव स्वता मिटिंग्यो घेतालो, हे सगळे फार्मर थंय आसताले, तेन्ना तुमी हें कित्याक करुना, आमकां नोटिसी पावना म्हणून. बरें, हांव म्हणटा तरी पूण पावना, हांवें आनी एक म्हयन्याचें एक्सटेंशन म्हजेर तें लॅटर हाड म्हजें हाजेर आसा, गाडयेन फुडें आसा. हांवें स्वता एक म्हयनो आनी टायम मागलो की सगळ्यांक जे जे इफेक्टेड हांगा आसा तितलेय जाणांक तुमी आयकपा जाय म्हणून. आनी वेटलँड ऑथॉरिटीन तेंय बी एक वाजयलें. अजून सपोज कोणाक सपोज हियर जावना, कोण फार्मर दिसता, कोण स्टेक होल्डर दिसता, आपल्याक बाबा चान्स दिवना जाल्यार ताणें मुद्दम आज न्ही, हांव आजूय उलयतलो की ताका टायम दिवचो म्हणून आनी एक हियरींग एक्स्ट्रा दवरचें म्हणून आनी जे सगळ्यांचे आयकूनच मागीर कितें डिसिजन घेवचें म्हणून. पुणून वास्कोकारा कडेन खेळनाकात, वास्कोकारां कडेन इतले तुमी मोठ्या प्रमाणात खेळनाका. आज सगळे वास्कोकार हॅपी आसा, हे जेन्ना तळे हांगच्यान वता जेन्ना लोकांक दिसता तेन्ना सगळे हॅपी आसा. आनी हांव फार्मरांक तेन्नाय इन्शुरंस केल्ले, हांव आतांय इन्शुरंस करतां. फाल्यां वेटलँड नोटिफाय पसून जालें जाल्यार ते वेटलँडाक तुमकां सगळ्यांक तुमचें फार्मींग करपा खातीर आमी 100% आमी हांव तुज्या फाटल्यान आसा. कित्याक फाटल्यान आसा? आज हे उलयता, कॅप्टन उलयता, लियो उलयता, आनी कोण उलयता, ह्या सगळ्या लोकांनी शेतकारां खातीर एक कितें केल्लें म्हाका दाखोवचें. शेतकारांचे आज वजे जे घेवन हे सगळे भोंवतात, तांणी म्हाका शेतकारां खातीर एक कितें केल्लें दाखोवचें, नाजाल्यार हांवें शेतकारां खातीर 15 वर्सां कितें केलां तें हांव दाखयतां. वास्कोन एकूच शेत आसा, कॅप्टन उलयता की कोवीड टायमार आमी हें केल्लें तें केल्लें, आमकां शेत कितें तें आमकां कळ्ळें. आरे तें कळ्ळें म्हणूनच ताज्या पयलीं पसून हांव 10 वर्सां जालीं त्या शेतकारां फाटल्यान उबो आसा. तांकां ट्रॅक्टराचे आज शेती करप पकडना न्ही, आनी आज ते जाणटे जाणटे लोक ते शेती करपाक वतात, ते करप पकडना न्ही, तातूंत खूब खर्च आसता. त्या खातीर पूर्ण तांकां सरकाराचो पाठिंबो दिवपाचो हें आमी करत आसा. तांकां ट्रॅक्टर दिता आमी, तांकां सारें दिता, खंय मडगांव वचून दिना आमी, हांगा हाडून दितात. आनी म्हजे कडेन सगळे फोटोग्राफीक एविडंस आसा की सगळे आमी शेतकारां खातीर वावर करता म्हूण. ह्या लास्ट असेंब्लीन पसून तुमी म्हजें भाशण काडून पळया, हांव एकटोच मनीस आसा जो म्हणजे ह्या हातूंतलो जो सांगता की शेतकारांक आमी फुडें काडपाक जाय म्हणून, शेतकारांक सबसिडीज दिवपाक जाय, आमचे युवा जे भुरगे आसा तांकां शेतीन भितर हाडपाक जाय. कित्याक आज शेती सपोज वेवस्थीत रितीन केली जाल्यार ताजो खूब फायदो जावंक शकता आनी आमकां एक तर एनवायरमेंट आमी साल्वार करतले आनी प्लस एम्प्लॉयमेंटूय दितले आनी एका टायमाक आमकां बरी भाजी मेळटली. पळोवपाक खूब जाता, म्हाका म्हजे कडेन फोटोग्राफीक एविडंस आसा आनी म्हजे कडेन ऑडियो क्लिपिंग्स आसा. म्हणजे कोण इन्स्टिगेट लोकांक करता, कोण लॉबी घेवन एका हॉटेलान, तारांकीत हॉटेलान, वास्कोच्या तारांकीत हॉटेलान बसून हे सगळे काल आशिल्ले तितले जाण खंयचे लॉबी घेवन बसले, हे सगळे म्हजे कडेन आसा. वेळ येतकूच हांव सगळे भायर काडटलो की खंयच्या मनशा बरोबर हे बसून लॉबींग करतात आनी खंयच्या मनशांक सपोर्ट करपा खातीर हे सगळे चल्लां.
हे सगळे माझ्याकडे एव्हिडन्स असा एक्सपोज माजराक किती दिसता डोळे आपण दूध पिता असताना कोण पळना म्हणून आपणे डोळे दापले की ताका दिसता की सगळे लोक पळना म्हणून सगळे जग पळता हे राईट टायमार म्हणजे हे सपोज हे ना हा हांगा वास्को मुखार एक्सपोज करपी मेकिंग अ व्हेरी सिरियस एलिगेशन 100% जे लोक काल काल आशिल्ले तांचे 100% हॉटेलांक मिटिंग्यो घेवन कोण कोण बसले हांव नांवां सकट सगळें दिता सगळीं नांवां सकट कोण कोण आशिल्लो खंयची लॉबी आशिल्ली खंयची बिल्डर लॉबी आशिल्ली सगळें म्हजे कडेन आसा सो लॉबी हांव घेवन भोंवना हांव एक सादो भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो जाका आज पार्टीन वयर काडला आणि लोकूय आमकां इतले सपोर्टीव आसा कित्याक लोकांनी गेली 2.5 वर्सांनी पयलें वास्कोन चेंजीस जाता त्यो पयल्यो वेगळ्या वेगळ्या हातून क्षेत्रान हे जाता ते पयलें आणि लोकांचोय विश्वास इतलो आमचेर आसा आणि हांवें सांगिल्ले तशें म्हजो कसलोच अल्टिरियर मोटीव ना म्हजो एकूच मोटीव आसा की वास्कोकारांचे बरें जावचें बिल्डर लॉबी घेवन हांव भोंवना बिल्डर लॉबी घेवन कोण बसता आणि हे कोणा खातीर कितें जाय हे सगळ्या वास्कोकारांक खबर आसा म्हाका कोणाक स्पश्टीकरण दिवपाची गरज ना पूण हेच लोक कोणाक घेवन भोंवता कितें करता हे लोकांकूय खबर आसा जेन्ना तूं असल्यो गोश्टी आसता सामाजीक क्षेत्रांत तूं वावर करता तेन्ना आमचे लेन्स आसता हांव खंय गेलो की 10 जाण लोक म्हाका पळयता आतां एक एक तर म्हाका दिसता की हांवें कोणें पळोवना रे म्हूण हांव भितर सरता पूण सगळे लोक बारकायेन पळयतात बाबा कोण खंय गेला आनी त्या खातीर हांव म्हणटा आरोप म्हजेर लॉबी हांव घेवन भोंवता अशें म्हणनाका हांगा वास्को हे घरां आसा ती लॉबी हे वास्को सगळीं घरां आसा पळय हांगा मायमोळ्याकारांची ती खंयची लॉबी आसा ते सामान्य मनीस आसा हय हांव तांच्या फाटल्यान उबो आसा 100% उबो आसा शेतकार आसा हांव तांच्या फाटल्यान उबो आसा हांवें पयलींय सांगिल्लें आसा आतांय सांगता शेतकारा फाटल्यान हांव उबो आसा तुमकां शेती करपाक जाय करा पुणून एक तांचो तुमी आरोप उदळ म्हणलो की ते शेत आशिल्लें ते वेटलँड करपाक येना हें आमी सांगुना हें जेन्ना इस्रो सारको हें सांगता पळय 10 वर्सां ते क्वॉलिफाय येता 10 वर्सां जेन्ना शेती करता आमी 50 वर्सां पूण तांणी 10 वर्सांचोच रिकॉर्ड काडला हांव 50 वर्सां म्हणटा 10 वर्सां जेन्ना हांगा कसलीच शेती जायना जेन्ना हांगा घाण आसता तेन्ना ऑटोमॅटीक तूं वेटलँडाक ते क्वॉलिफाय करता आनी फाल्यां सपोज आमी हें सगळें केलें शेतकारांक वयल्यान बरें आमी उदक बरें तांकां दिवंक शकता तुमी करा आम पळय शेतकारां खातीर मोग एक दिसान येना हे सगळे लोक जे आज उलयता पळय लिओ खंय आशिल्लो एक वर्स तो चॅरपर्सन आशिल्लो प्रथम नागरीक म्हणटा आमी ताका स्वता शेतकार तो आनी शेतकारा खातीर कांय करना हांव शेतकार न्ही म्हज्या फुडें ह्या इशुवाचेर केन्नाच येवना दाजी बाबा हांव एक तुका तुमचो आतां लिओचें नांव घेतलें म्हणून तुका हांव एक विचारतां एक लिओ एक म्हणटा ते तुमचो बीजेपीचो यू अग्री ऑर नो ताका तुमच्या सपोर्टान तुमी ताका चॅरपर्सन केलो पूण काल जेन्ना तो कॅप्टना कडेन पावलो हाजे पयलीं तुमचे कडेन बीजेपी कडेन डिस्कशन जाल्लें काय तुमचें कशें म्हणणें आसा पळय हे सगळें डिस्कशन आमी सगळें करून जाल्लें आनी ते सगळे हॅपी आशिल्ले आतां कोणाक तरी आपलो फायदो करपा खातीर सपोज घेवन वचपा आसा आमी कित्याक करून घेवप म्हाका पर्सनल कांय इंट्रस्ट ना न्ही आमकां इंट्रस्ट आसा लोकांचो आमकां इंट्रस्ट आसा सगळ्या मुरगांवकारांचो वास्कोकारांचो म्हाका ताणें तो इंट्रस्ट पडटा म्हाका कोणाचो पर्सनल इंट्रस्ट प्रोटेक्ट करपाची म्हाका गरज ना आनी हांव करचोय ना जे 100 लोक सांगतले पळय तेंच जातलें जशें अजून पर्यंत डॅवलपमेंट जायत आसा पळय लिओचें आमकां सांगुना तें हांव कांय उलयना तकली भ्रश्ट जावपाक टायम लागना म्हाका कितें आनी कितें सांगलां आसतलें सो ताजी तकली भ्रश्ट जाल्या आसतली तो गेला आसतलो ताजेर म्हाका उलोवपाचें कांय ना पूण लिओक रायट ना उलोवपाक कित्याक एक वर्सा जेन्ना ताणें आशिल्लो ताणें कितें हालचाली करपाक आशिल्लो फार्मरा खातीर शेतकारांक ताणें कितें करपाक जाय आशिल्लें बोवाळ करपाक जाय आशिल्लो एक चॅरपर्सन म्हणटा प्रथम नागरीक जेन्ना वास्कोचो कांयच उलयना आनी जेन्ना सगळे जातकूच आतां उलयता हे लोकांक कळटा न्ही लोक आज खूब शेणे आसा लोकांक सगळें खबर आसा हांगा कितें चल्लां कोण हें ऑब्जेक्शन काडटा कोण कितें करता सो म्हाका लोकांक सांगपाची गरज ना म्हजें इतलेंच हांव शेतकारा बरोबर आसा हांव ह्या लोकां बरोबर आसा हांव म्हाका खंयचीच लॉबी लागना म्हाका खंयचोच बिल्डर लागना म्हाका कांय लागना म्हाका वास्कोकारांचें हीत हें प्रथम आसा आनी तें लास्ट पर्यंत तेंच उरतलें कॉन्फिडन्स दिला पळय ताणेंय चिंतपा जाय आज कमी जायच्यो इतल्यो जाग्यो आसा पळय कितें जालां सगळ्याक एनक्रोचमेंट जावन सगळें गेल्यो आनी जे थोडे पळय उरलां म्हणजे म्हाका दिसता सगळे एग्री करतले आनी कमी जातीचे वांगडी सगळे एग्री करतले थोडे पळय कितें तुमचे जागे उरले न्ही ते बऱ्या कामा खातीर वापरया हे हातून म्हजे कांय प्रोजेक्ट येना हे लोकांचो प्रोजेक्ट येता त्या खातीर हांव कमी जातीकूय अपील करता ताणें आमकां एक तर एक एनओसी दिल्यात आमकां सर्वीस सिवरेज बांदपा खातीर आनी ते दिल्ल्या कारणान हांगची सगळ्यांची सिवरेज आज त्या पंपींग स्टेशनान वतली हांव तांकां रिक्वेस्ट करतां आनी एक बस्ती येवपाक दिवं नाका फाल्यां सपोज बस्ती आयली जाल्यार आमीच कारण आसतलें ताका आनी त्या खातीर हांव कम्युनिटी कडेन अपील करतां बऱ्यो जेन्ना गोश्टी जाता तेन्ना तुमी फुडें येवपाक जाय
सगळ्यात तुम्ही कन्सल्ट करा, एन्व्हायरमेंटलिस्टाक कन्सल्ट करा, बऱ्या मनशांक कन्सल्ट करा, तुम्ही विचारा, म्हाका आपयात, हांव येता, तुम्ही म्हज्या ऑफिसांनी येवपाची गरज ना, हांव तुमचे कडेन येता. एक बऱ्या भशेन वास्को करया, पळय वास्को 50 वर्सां जाली आमी कांय पळोवना, सो आतां ते बरें करया, सगळ्यांक घेवन करया, सगळ्यांच्या कॉन्फिडन्सान घेया. म्हजे काबार करचे पयलीं हांव ह्या लोकांक इतलेंच सांगता, जे हांगा घरां आसा मायमळ्या बी, तांकां सगळ्यांक हांव हें करतां, तुमकां कितेंय प्रॉब्लेम आसा तुमी म्हाका आपया, हांव तुमचें घरा कडेन येवन तुमचें निरसन करता त्या प्रॉब्लेमाचें. पुणून खंयच्याच परिस्थितींत तुमच्या घरांक त्रास जावचो ना, तुमकां फुडें बांदपाक कांय त्रास जावचो ना, कोणूच तुमकां खंयचीच ऑथॉरिटी मुन्सिपल जावं हें जावं तुमकां फुडें त्रास करची ना, हाजी काळजी घेवपाची जबाबदारी आमची आसा, सगळ्यांक बरोबर घेवन आमी करतले, इतलेंच सांगता. थँक्यू.